हे सुण्या, तू मरता मरे तेन्ना हे सगळे जे जबाबदार आसा तुका वीक घालपी आनी तुका ज्यांनी भायर काडून तुजो जीव जो वाचोवंक ना न्ही, सगळ्यांक श्राप दी, सामकें म्हणजे भयंकर श्राप दी तांकां. आनी ज्यांनी म्हजो इन्सल्ट केला सरकारी वर्दीन आसतना सरकारी पगार घेवन, तांकांय बी हांवें कितें बरें केलां आनी तुवें कितें बरें केलां जल्माक येवन, जाल्यार श्राप दी तांकां. भूमातेच्या नांवान दी, सातेरीच्या नांवान दी, जगदंबेच्या नांवान दी, जेजूच्या नांवान दी, आनी तांकां बरी ख्यास्त कर, बरी जबरदस्त ख्यास्त कर तूं मेलो जाल्यार.